आमकां नशा मुक्तीचेर आज संबोधन केलें. तेजे पयलीं एक नाट्य आसतना तेंच्यांनी म्हटलें की 100 फुडले 100 दीस 100 फुडले आठवडे हे नशा मुक्ती खातीर दिवचे. अशें कित्याक म्हटलें तर आमची युवा पिढी आसा आमी जर हांगा सरावंडींग जर पळयलें जाल्यार आमचे बजरंग दलाचे शाखा चलतल्यो किंवा संघाचे शाखा चलतल्यो किंवा संस्कार वर्ग चलतले किंवा खंयच्या कलेचे वर्ग चलतले म्हणून हांगा मातशें आमी कमी दिसता. पूण काही भागांनी हांव त्या भागांचें नांव घेना कित्याक त्या भागांचें नांव घेतल्यार म्हणजे त्या भागांतले लोक म्हणटाले की आमकां सगळ्यांक त्या कोताक काडटा काय म्हणून म्हणजे आमी सगळेच करता काय म्हणून सगळे करना. पूण काही लोक अशे आसा की अख्खे म्हणजे ती फूल पिळगी एक जर ग्रुप आसा जाल्यार तो खूब ग्रुपूच सांजे टायमार बसता आनी ड्रग्स मारता. आतां ते पयलींचे नवे जे हे पळयले तुमी कॉक्रोच पार्टी कोण आयल्या पळय ती पळयली ती कितें कॉक्रोच पार्टी म्हणजे कितें तुमी ते सारके व्हिडिओ बी पळया. ते कॉक्रोच पार्टी म्हणून खरी पार्टी आसा तर ती म्हणजे इलेक्शन कमिशना कडेन रेजिस्टर्ड पार्टी कोण आसा इलेक्शनाक रावता ते ना. कॉक्रोच पार्टी म्हणजे कितें हे सगळे अशे वशाड भुरगे जे आसा जांकां कांय काम धंदो ना आनी चीफ जस्टिसान तेंच म्हटलेलें की अशें कोण काम धंदो नाशिल्ले मनीस बेकार जे पडलेले आसा आनी देशाची वाट लावपाक सोदता ते भुरगे सगळे एक कडेन आयल्या. आनी आमचे कडेन जेन्जी आसा म्हाजी कितलीशीं आमच्या बजरंग दलाची भुरगीं आसा जेन्जी म्हणजे कितें जेन्जी म्हणजे 2000 नंतर कोण जल्मा आयलो तो जेन्जी. हांगा सगळ्यांक विचारलें जाल्यार कितलीशे जाण 2000 नंतर जल्मा आयल्या. काल हांव गाडयेन वतालो तेन्ना म्हाजे गाडयेन 3 जाण आशिल्ले सहयोग आशिल्लो एक प्रज्योत दसराय प्रज्योत आनी अभिषेक 3 जाण तिगां जेन्जी म्हणजे हांव जेन्जी बरोबर पावलो आशिल्लो. त्या तिगांयकूय कसलेंच व्यसन ना. पूण त्या दिसा थंय कॉक्रोच पार्टीचे आझाद मैदानाचेर कितें जाल्लें किंवा जंतर मंतराचेर दिल्ली जाल्लें थंय ते करता आसतना तुमी पयले तेंच्यानी कपडे कशे घातिल्ले ते दुसऱ्याक प्रत्येकाक कितें घालपाचें स्वातंत्र्य सगळ्याक आसा पूण ज्या पद्दतीन घातिल्लें कळटा की नॉर्मल न्ही म्हणून हे कितें तरी मारून आयल्या नशा करून आयल्या. पयर तुमी हांगा जर पळयत आझाद मैदानाचेर जाल्यार आझाद मैदानाचेर जो कोण उलयता तो ड्रग मारून उलयतालो आनी तेजे सायडीन कोण तरी बायल काय दादलो तो कळनाशिल्लो केस लांब आसा कपलाक लायला पूण अर्दो विशूशो आसा आनी कपडे दादल्याचे घातल्या अशी विचित्र तरेचे लोक म्हणजे मनशानूय असले तरेचे विचित्र प्रवृत्तीचे लोक आहा हे पळोवन आमचे सामको खबर ना हे जगार खंय भोंवना हे फक्त अशे खंय खाचेनी ड्रग मारता आसतना दिश्टी पडटा. आमचे कडेन जेन्ना खरें आसा पळय ते नशा मुक्त आसा पूण म्हाका दिसता ते फक्त आमी बजरंग दलाचें काम करता तेंच्यांनीच नशा मुक्त रावपाचें अशें ना न्ही. बाकीचे भुरगे कितलेशे जाण आसा पूण तेंच्यांनी अवेरनेस करपाची गरज आसा म्हणून प्रायम मिनिस्टरान आयज सगळ्यांक अपील केल्या. म्हणजे बाकीच्यो आनी खूब विशय आसा पूण सगळ्यात मेन पयलीं आमकां लक्ष दिवपाक जाय तो नशा मुक्तीचेर. तुमकां नशेचेर आमी चड भुरगे खंय यूथ नशा मारता हे खंयचे राज्य आयकपाक येता खंयच्या राज्यांत चड जाता नशा पंजाब म्हणलें झप्प करून पंजाब म्हणटाचें कित्याक आयलें आमचे जे शत्रू देश आहा शत्रू देश म्हणजे कोण एक चीन आनी पाकिस्तान हो सारको रेजिस्टर्ड शत्रू देश आमचो. तेकाय खबर आसा की आमची धर्मांतरण करून तेंच्यांनी पळयलें भितर बॉम्ब ब्लास्ट करून पळयलें सगळे तरेचे आमी फूट घालपाचो आमचो प्रयत्न केलो पूण देश आमचो फुटना कित्याक आमची संस्कृती बरी घट आहा. आमी सगळे घरांतल्यान भायर सरता आसतना देवाक पांय पडून भायर सरता. सगळे जाण चवथ आयली की कोणागेर 3 दीस कोणागेर 5 दीस कोणागेर 7 दीस 8 दीस गणपती आसता सगळे जाण तेंच करता. आमच्या प्रत्येक गांवांत एक देवूळ आसा त्या देवळांत एक वार आसता त्या वाराक सांजचे लोक वचून भजन करतले आरती करतले प्रसाद वांटतले. ही एक तरेची जी संस्कृती आसा ती इतले अनादी काला पासून चालू आयल्या म्हणून कितलीशा राज्यांनी कितलीशा देशांनी भायले आक्रमक आयले हांगा सुद्दां बाबर आयलो पूण अजून 80% हिंदू आहा आमचो देश सोडूं शकना. म्हणून आता तेंच्यांनी इतली वर्सांची वर्स प्रयत्न केले पण आमचो देश सोडूं शकना. आता कितें जालां पंजाब तेणे राज्य सांगलें आतां पाकिस्तानांतल्यान
आमचे युवा भुरगे पंजाबचे पिड्ड्यार जावचे म्हणून पाकिस्तानांतल्यान अशी लोक येता जे फक्त ड्रगाचो व्यवहार करता, ते ड्रग्साचो व्यवहार करता आनी आमचे भुरगे सगळे त्या ड्रग्सान लागचे म्हणून प्रयत्न करता. कित्याक पंजाबच कित्याक तर एक म्हणजे ती बॉर्डर स्टेट आणि दुसरें तुम्ही जर पळयत जाल्यार पयलीं आमचे खंयचे आर्मी जर पळयत जाल्यार चडांत चड लोक आसले पंजाबचे भितर आसताले. सो पंजाबचे लोक ज्या जाग्यार भितर सरताले सो आमचो केन्नाय आर्मी खंयचोय जर एक ट्रूप आसा जाल्यार तो लीड करतालो पंजाबचो कोण आर्मीचो मनीस आसता. मागीर खंयच्या पिक्चरांनी जर पळयलें तुमी तो बॉर्डर पिक्चरान पळयलें तो सनी देओल पंजाबी म्हणून दाखयला आनी खंयचे पिक्चर जाल्यार कोण मेन आर्मीचो मनीस आसता पंजाबी दाखयता. कित्याक ते खरेंच ते कल्चर जे आसा ते देशा खातीर लढपी, देशा खातीर आपलो जीव सुद्दां दिवपी अशे लोक थंय तयार जाताले. आतां थंयच जर घालो घालपाचो, आतां घालो कसो घालतलो न्हू, तेंच्यांनी प्रयत्न केले की हिंदू सिखां भितर डिवायड करपाचें, तें तेंच्यान जालें ना. शेवटी सीख धर्म हो हिंदूंतल्यानूच तयार जाला आनी आमचे मदीं केन्ना जुयना. सीख धर्म आमी आमचोच म्हणटा, ह्याच जमनीर तो तयार जाला आनी आमचो आमी हिंदुत्व जेन्ना म्हणटा, हिंदू विचार जेन्ना म्हणटा तेन्ना तातूंत भितर सीख जे हेय धर्म येता. पूण आमचे भितर तेंच्यान फोडपाचो प्रयत्न केलो तो जालना तेंच्यान. म्हणून आतां ड्रग्साच्या वाटेच्यान तेंच्यांनी सुरू केला की चडांत चड युवाक तांकां ड्रग्साच्या व्यसनांत कशें घालतले. म्हणून हो सगळो आतां जर माननीय प्रधानमंत्रीन जो विशय केला आनी आयज स्पेशल हो दीस म्हटला आनी फुडले 100 आठवडे आमी तेंच काम करपाचें म्हटलां. पयर आमी एक कार्यक्रम केलो आयताराक, मंगेशान बी लीड घेतिल्ली किंवा बाकीचे सगळे भुरगे आशिल्ले की बुश कटींग करपाचें म्हणून. आतां तेंच्यांनी सांगलां की कार्यक्रम अमकोच करपाचो म्हणून कांय ना, असोय कार्यक्रम करपा जाता. पूण ज्या दिसा तुमकां दिसता की त्या दिसा आयताराक मेळून भुरगे अमकें कितें करूं शकता, वायट व्यसनाक वचूं शकता, सो त्या दिसा असो कितें उपक्रम करप की ते भुरगे ह्या कामाक येतले. अशें फुडले 100 दीस आमकां करपाचे आहा. ह्यो ड्रग म्हणटा ते कोणाकूच आपल्या आवयक आपल्या चल्याक ड्रग मारिल्लो जाय तें वायट, खंयच्याच आवयक नाका. तुमकां स्वताक कोण लग्न जावना ते किंवा कोणाक भुरगीं ना ते सुद्दां तुमकां भुरगीं जातकीर तो आपलो चलो ड्रग मारिल्लो आवडटलो, कोणाकूच आवडना. हेजो अर्थ तें खरेंच वायट म्हणून आमच्या मनाक पडटा. पूण तेजे खातीर आमी करता कितें, कांय करना. पूण जेन्ना तो मारतलो आनी प्रत्येकाक दिसता, प्रत्येकाक कोणाक भुरगीं आसा, आतां म्हाका चलो आसा, म्हाका जर हांव जगार खंय भोंवना आनी जग जर हांव पळोवना तो वेळ गेल्लो आसलो. म्हणून सामुहीक आमी हें आंदोलन करपाचें आहा. माननीय प्रधानमंत्र्यान जर सांगलें सामुहीक सगळ्यांनी एकी कडेन एकल्यान बसून जर सगळें केलें, आपूण जर कडच्या लोकां कडेन उलयतलो म्हटल्यार तें जावचें ना. सामुहीक अशे कार्यक्रम दवरपाचे जितूंतल्यान आमी टिशर्टां घालून वचपाचीं की नशा मुक्त भारत, नशा मुक्त गोवा, नशा मुक्त सावर्डे, नशा मुक्त धारबांदोडा, कितें अशी टिशर्ट घालून वचपाची, अशे प्लॅकार्ड घेवन वचपाचे आनी काम करता आसतना तो संदेश त्या लोकां पर्यंत वतलो. अशें थंय कितें तरी प्लॅकार्ड किंवा टिशर्ट घालून आमी वचपाचें आनी थंय लोकांक तो संदेश दिवपाचो. अशें आमी प्रत्येक आठवड्याक करचें पडटलें. नाजाल्यार आमकां दिसता की सगळे भुरगे आमचे म्हाजे बरोबर जरी सगळे आसा ते भुरगे कोण नशेन ना अशें म्हाका दिसता. म्हाका पूर्ण विश्वास आसा म्हणजे जे संस्कारांतल्यान ते वाडल्या ते आसचे ना म्हणून. आमी सगळे जाण कामाक लागुया. नाजाल्यार हो फक्त शत्रू आमच्या घरांत न्ही. आमकां दिसता की आपल्या घरांत फक्त एक भुरगो वाट लागतलो, इतलेंच ना. आमचो देश तोडपाचो इतलो वर्सांचो जो प्रयत्न आसा तितून धर्मा मदीं फूट घालपाचें आसूं, बॉम्ब ब्लास्ट करपाचें आसूं, कम्युनल व्हायलन्स करपाचो आसूं, किंवा हें पयर आयले की कॉक्रोच पार्टी भशेन कितें तरी गरज नाशिल्लो इशू काडपाचो आसूं. गरज नाशिल्लो म्हणजे नेटाचो इशू महत्वाचो, पूण तो नेटाचो इशू सोडून बाकी सगळे उलयताले ते. सगळे आमच्या धर्माक, आमच्या प्रभू श्री रामाक, आमच्या प्रधानमंत्री आवयक सुद्दां सगळ्यांक गाळ्यो मारल्यो. अशे तरेच्यो गाळ्यो मारल्यो की ते सभ्य मनीस उलोवंक शकना, ते ड्रग मारूनच उलोवंक शकता. सो तो ते जे ह्या हितून भितर सरल्या, आंदोलन म्हणून प्रोटेस्ट म्हणून करपाक भितर सरल्या, ते कोणाच्या नेटाच्या भुरग्यांक कशें बरें करपाक सोदना. तांकां हो देश मोडपाचो आसा, तोडपाचो आसा, फूट घालपाचें आहा म्हणून तो ते फुडें सरल्या. ताका जर आमी कावंटर म्हणून बऱ्यो गोश्टी जर ह्यो करना जाल्यार आमच्या आनी तुमचे भुरगेच वाट लागतले आनी आमकां कळचें सुद्दां केन्ना वाट लागतले. म्हणून सामुहीक एक आंदोलन कशें आमी करपाचें आनी प्रत्येक आठवड्यान एक अशी गोश्ट करपाची आनी ती कितें सगळे जाणांनी एक कडेन येवपाक जाय अशें कांय ना. गोंयचे सगळे भुरगे हांगा येवपाक कमीत कमी खर्चान किंवा सामके गरज नासतना अश्यो गोश्टी करपाक
त्या जाग्यार एक कडेन येवपाचें, निवळ करपाचो उपक्रम करपाक आता बुश कटिंगाचो आमी केलाच, एक एग्जांपल दिलाच. थंय स्वच्छ भारताचो कितें कार्यक्रम करपाक जाता, एक कडेन येवन संस्कार करपाक, फक्त एक कडेन येवन आयले, हनुमान चालिसा म्हटले गेले, किंवा आनी कसले रामरक्षेचे पठाण केले गेले, कितले कितें पडटा कितलें करून गेल्यार बरो. आनी थंय फक्त ताका थिमीक नांव दिवपाचें नशामुक्त भारत, किंवा नशामुक्त तुमच्या गांवाचें नांव, नशामुक्त मोलें जर केलो नशामुक्त मोलें, इतली जरी करीत जाल्यार आमच्या भुरग्यां मदीं अवेरनेस जातलें. आतां माननीय प्रधानमंत्र्यान सांगलें तशें, तो जेन्ना ड्रग आमी घेता तेन्ना मातसो थोडो वेळ आसता, तें थोडो वेळ आपल्याक तो नशें दिसता आनी कितें आनंद जाता म्हणून, पूण तेजे नंतर जें आयुश्य भितरल्यान जें काबार जाता तें परतें रिवायव जायना. तें आयुश्य प्रत्येक आमकां मनशाक एकूच फावटी मेळटा, पुनरपी जननम पुनरपी मरणम, परत परत जन्म येता, परत परत मरता. आनी अशें आमी 84 लक्ष थंय जिवयोनी जन्म घेवपाक जाय आमकां. मागीर आयज आमी मनीस जाले, फाल्यां कोण माजर जातले, परत हुंदीर जातले, आनी बारीक बारीक मूस किटक सगळे जातले, आनी परत मनशाक जन्म मेळटा म्हणल्यार टायम आसा. हो एकूच जन्म मेळटा तो ड्रगांक घालचो न्ही, आनी आमच्या मुखार बाकीच्या भुरग्यांनी ड्रग्सांक घालचो न्ही, हें पळोवपाक जाय. आनी हें सांगता आसतना नशा करून, आतां हांव ज्या क्षेत्रांत आसा त्या क्षेत्रांत नशा केलो, दुसऱ्याक जर व्हरून दिलें, त्या भुरगे जर बसता, एक ग्रूप आसा, तांकां जर हांवें तो गांजाचो हें व्हरून दिता, पावडर काय पिठो कितें आसता तो जर व्हरून दिलो, तांकां सप्लाय केलो, जाल्यार ते म्हाजे बरोबर येवपाची शक्यता चड बरी आहा. सारकें न्ही? अशें चिंतून जर आमी त्या फिल्डांत काम केलें, तुमकां जर कोणाक भुरगे जाय, तुमकां जर आपल्या बरोबर लोक आयिल्लो जाय, आपूण कितें करता तेजे बरोबर आपल्याक शक्ती जाय अशें म्हणून, आनी तुमी तें जेवन करपाचें आसा जाल्यार तें काम करूच नाका. हांव ज्या फिल्डांत आसा तें सांगता, म्हाका तेका यश येना जाल्यार जाता, पूण अशें भुरग्यांक नशेक लावन जर तें करपाचें आनी ते भुरगे मेळटा, ते भुरगे नाका आनी तें कितें काम करता तें ना. असो जेन्ना विचार करतले तेन्नाच तें जातलें. प्रत्येक गोश्टी कडेन जर आपल्याक कितें मेळटलें तितूंतल्यान आपल्याक फायदो आहा काय ना अशें जर चिंतलें जाल्यार तें तुमी करपाक पावचें ना. कित्याक त्या भुरग्याक तें ना म्हणटना तो जें ओडटा आसतना तें काडून घेवपाक ती कापासतात जाय पडटली. तो तें करता आसतना नेटान झगडे करपाक तेंचे कडेन वायटपण घेवचें पडटलें. ते जर भुरगे ग्रूप करून थंय एक कडेन बसता, त्या जाग्यार ते बसता जाल्यार पुलिसांक सांगून, पयलीं 2 फावट सांगलें तुमी आयकना जाल्यार पुलिसांक सांगून थंय धाडून तेंचे कडेन तें वायटपण घेवचें पडटलें. जाल्यार त्यो गोश्टी जातल्यो. त्या फुडें कितें जाता तें मागीर पळोवया. आपल्याला वायटपण गांवच्या भुरग्याचें वायटपण जातालें ना, पूण तें जर बंद केलें जाल्यार फुडले भुरगे वाचतले. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी काळजांत फातर दवरून हाडले, मोठे काळजान आमकां तें आंगार घेवन करचें पडटलें, जाल्यारूच त्यो गोश्टी जातल्यो. ह्या नशामुक्त अभियानान आमी आयच्यान जे सुरवात केल्या ते फुडले 100 आठवडे माननीय प्रधानमंत्रीन सांगल्या, प्रत्येक जाण हांव जे वळखता म्हाजे बरोबर जे आसा ते म्हाका खबर आसा सगळे जाण ते कामाक लागल्या, पूण तेचे भायर जे कोण अजून पर्यंत ह्या सगळ्या विशयान ना तांकां हो विशय कितलो सिरियस तो हांवें सांगला. हो देश फोडपाचें काम आहा. आमची युवा पिढी जी आतां 60-65% फक्त युवा आसा, म्हणजे 18 ते 40 ह्या वयोगटांतले इतले पर्सेंट लोक आहा. 65% तितूंतली जर अर्दे सुद्दां लोकांनी व्यसन जर लावपाक पावले अशें काही भागांनी जालां. फक्त गांवाचो गांव ड्रग म्हणटा. आनी आतां ते फाटलीं 20 वर्सां पयलीं पंजाबा सारके तेन्ना यूथ जे आशिल्ले तांकां तेंच्यांनी व्यसन लायलें, तेंचे भुरग्यांक ते करपाक लागल्यात. आतां ते कल्चर जावन पडला काही भागांनी. अशें हांगा जावपाक जायना. अशें करून देश फुटता. आनी म्हणून ते कॉक्रोच पार्टी सारकें आंदोलन जाता. आनी थंय सगळे पयले जाल्यार पयर तुमी व्हिडिओ पयला आसतलो, पणजे आझाद मैदानाचेर आंदोलन चालू आसतना सायडीन ती पेपरांनी कितें करताले ते ट्रक म्हणटा ते मारता आसतना डायरेक्ट तुमकां बाजारांत काय मेळना, ती कितें मेळटा पानां मेळटा, ती करून तुमी तेजी सिगरेटी करून मारप करतात ते आतां करपाक बशिल्ले. किंवा आनी तरेतरेचे आसतात ते आमकां खबर ना. आमी एकूच सादारणशें आमकां आयकून असले सगळे नशा मुक्ताचे कार्यक्रम आयकून एकूच आमी शिकले मातशें उलोवपाक शकता म्हणटा ते गांजाचेर. ते गांजा अशें एकी कडेन करून तेजी सिगरेटी करून पिता मारता आनी तें करताले. आमकां तें करपाचें आसा काय आमचे भुरगे आमकां संस्कार तेंचे घालपाचे आसा हें विचार करा. आनी विचार करून तुमी आयच्यान माननीय प्रधानमंत्रीन जो संदेश दिला तितूंतल्यान फुडले 100 आठवड्याक प्रत्येक आठवड्याक आयताराक आमी कितें तरी एक असो उपक्रम करपाक जाय. त्या उपक्रमांतल्यान सगळे भुरगे एक कडेन येतले आनी हो संदेश घेवन येतले. उपक्रम केल्या बरोबर हो संदेश
कितेंय जर आयुश्यांत मस्ती करपाचें नाच नासता. मस्ती म्हणजे तुमी जर आमचे महाभारत पळय, कृष्णाचो इतिहास पळय, रामाचो इतिहास पळय, छत्रपती शिवाजी महाराजांचो इतिहास पळय, जाल्यार तेंच्यांनी प्रत्येक जाणांनी आपल्या आपल्या आयुश्यांत खूब मजा केल्या, खूब मस्ती केल्या. कृष्णाचें जर ल्हानपण पळयत तुमी जाल्यार सगळें मस्तेन भरलां. तेजे मित्र आसा, त्या मित्रां बरोबर तेणें जी मस्ती केल्या, सगळ्यांनी बसून सकाळी फुडें ध्यान करचें आनी ओग्गी रावचें, भुरगीं शांत बसचें अशें कोणाली अपेक्षा ना. त्यो सगळ्यो मस्ती करच्यो, पण त्यो करपाक हेजी गरज पडची न्ही, व्यसनाची गरज पडची न्ही. ते करपाक मजा फक्त आमी व्यसन करूनच मेळूं शकता. ह्या मनस्थितींतल्यान आमी भायर सरया. प्रत्येक जाण आमी आठवड्यांतल्यान एक कितें तरी उपक्रम आपल्याक जाय तो करतले. प्रत्येक जाण आपापल्या फिल्डान आसतले. कोण गव्हर्मेंट जॉबान आसतलो, कोण बिझनेस चलयता, कोण टॅक्सी चलयता, कोण राजकारणान आसा. प्रत्येक जाण आपले परीन आमी प्रयत्न करुया आनी ते सगळे करतले. आनी माननीय प्रधानमंत्रींचो आयज नशामुक्त भारताचो जो संदेश नशामुक्त युवा उद्दम म्हटला, कित्याक आमचे युवा हे पिशे जाता. अशें नवें कितें जर दिसलें जाल्यार तितून पिशें जाता. हे ड्रग मारपी भुरग्यांनी जी पार्टी केल्या, ड्रग मारपी फक्त, हांव स्पश्ट म्हणटा. कित्याक आमचे कडेन जेन जी म्हणपाची गरज ना. आमचे कडेन जेन जी आसा, म्हाजे कडेन सगळे बदल्या भुरगे जेन जीचे, कोणाक व्यसन ना. हे सगळे ड्रग मारपी भुरग्यांनी जी पार्टी केल्या, ताका कितें म्हणजे 20 मिलियन काय कितें तरी फॉलोवर जाले. कितें पिशें लागला आमकां? 20 मिलियन फॉलोवर त्या कॉक्रोच पार्टी, ड्रग मारपी पार्टी. सगळे नशेडी घाल्ल्या भितर. हें जी जर जावपाचें ना, आमचे भुरगे कशे विचार करता ते पळया तुमी. ती जी फालतू जेंका कांयच आयडियोलॉजी ना, कपडे घालपाचो ध्यान ना आनी दीस रात त्या व्यसनान आसता, असल्या लोकांनी केल्ली पार्टीक 20 मिलियन फॉलोवर म्हणजे आमच्या भुरग्यांक जाय केल्लें पळया. पाकिस्तानी अशें म्हणटा, पूण 49 जाल्यार सुद्दां 51 म्हणजे 1 कोटी जाले, 1 कोटी 10 लाख जाले. 51% 49 जाल्यार 51 इंडियन जाले न्ही. इतले पर्सेंटेजीची यूथ जर तांकां फॉलो करता जाल्यार तांची आमची चिंतपाची पद्दत आसा ती आमकां बदलपाक जाय. आमी ती कांय करना सुशेगाद रावता आमी. म्हणून तुमी प्रयत्न करतले इतले अपेक्षा करता. आमचे भुरगे वाट लागचे ना. हेका लागून हो उपक्रम आमी घेवपाची गरज आसा. हे सगळे जाण तुमी घेतले अशी अपेक्षा करता. जय श्रीराम.